do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay, cause my message. येवकार सगळ्या गोंयकारांक. आता सकाळ जाल्लेली आसा आनी आमी फ्रेश बी जावन रेडी जाल्लेली आसा आनी तुमी हे पळोवपाक शकता. हांगा सुंदरसो एक वॉटरफॉल हा. खूपच बरो दिसतालो तो वॉटरफॉल आनी तुमी सकयल पळोवपाक शकता. काय बरो सोबीत आनी सुंदर व्यू आसा. आनी काल आमी गाडी हांगाच पार्क केल्लेली आनी कॅम्पिंग केल्लेली. तो होच स्पॉट जावन आसा. काल आमी हांगा खूपच एन्जॉय केली आनी आतां आमी हांगा डिसायड करतली की नेक्स्ट आमचो ब्रेकफास्टाचो स्पॉट खंय आसा तो. आनी फ्रेंड्स तुमी हे पळोवपाक शकता. काल जी आमच्या वांगडा आसलेली दोगा जाणां घोबायला ती तेंचें घर आनी हे तेंची चूल. हांगासर ती रांदतात आनी हांगासर ते कोणी तेंच्या शॉपार येयलेला हांगाच बसून च्या बी पियतात आनी ती हांगासर लोकल फ्रुट्स बी विकतात. हे पळोवपाक शकता तुमी तेंचें शॉप भायरसून. आणि त्यांच्या शॉपाचे नाव राजलक्ष्मी टी अँड फ्रूट स्टॉल आणि हे त्यांचे बोकडे हांगासर असलेले आणि त्यांच्याकडे 2 सुणे बी असलेले सेफ्टी खातीर. ह्या वाठारान तांकां दोगांक रावपाक सारके डेंजर आसा, ताका लागून त्यांच्याकडे सुणे आसात आणि त्या सुण्यान आमकां बी बरे राखले. आमच्या वांगडा बी फ्रेंडली कशे वागले ते सुणे. आणि हे पळयात आमी आता तुमकां कितें दाखयता ते. हो तेंच्यांनी हँडमेड केलेलो सोपो. जे कोण तेंच्याकडे कस्टमर येतात ते हांगासर बसून फोटोज बी काडटात आणि हांगा सगळ्याक रिसॉर्ट्स आणि होमस्टेज आहा. हे सायडीन हे तुम्ही पळोवपाक शकता. हांगासर हे सगळे रिसॉर्ट्स खूपच सुंदर दिसता हांगासून पळोवपाक हे. आणि हे पळय हे सगळे रिसॉर्ट्स हे सायडीन बी आहा. खूप आसात रिसॉर्ट्स हांगासर. आणि आमी जो इन्सिडंट तुमकां कालच्या व्हिडिओन सांगलेलो तो इन्सिडंट हांगासर पळोवन दिसता की लागीं आसलेले कशे, पूण सकाळी आमी उठोन पळयता जाल्यार ते खूब पयस आसलेले आनी खूब डीप आसलेले. ते वयर चडोन येवपाक तांकां पॉसिबल नासलेली. म्हणून सकाळी उठोन आमी मातशी अजाप कशी जाली. हें आनी कितें जालें अशें दिसतालें की ते वयर येताले कशे कोण तरी आमच्या वाटेन धांवून येताले अशें दिसतालें आमकां. पूण नासलें तशें खरें नासलेलें ते. आनी सकाळी पळोवन आमी अजाप जाली. सो आतां आमी वयता आमच्या दुसऱ्या स्पॉटाचेर. ते जावन आसा वट्टेवाडा व्यू पॉयंट म्हणून नांव त्या जाग्याचें. सो हे डोंगर आमकां क्रॉस करून वयर वचपाक जाय. थंयसून व्यू आसतलो ताका व्यू पॉयंट म्हणटात. वट्टेवाडाचो व्यू पॉयंट तो. आमकां वयताना मात इतलो बरो रोड मेळ्ळो. सिनीक सारको व्यू आनी जंगल कहें फूल आनी एक सुद्दां गाडी नासलेली. सो एके वटेन भंयूय दिसतालो आनी पळोवपाकूय मजा येताली. व्यू पळोवपाकूय बरें दिसतालें थंयसर आनी थंड वातावरण. सो आमी खूब एन्जॉय केलो तो व्यू. आनी केन्ना पावली तेच कळोंक ना. आनी रोड मात ऑफ रोड आसलेलो. आख्खो रोड पिड्ड्यार आसलो. सो आमची गाडी सारकी हालताली डुलताली. सो मजा येयली वचपाक आमकां थंयसर. एके वटेन आमकां ही प्लेस बेंगलोरची नंदी हिल्स आसा तशी कशी दिसपाक लागली. सेम सिट्युएशन आसलेले. ढग बी अशे सारके लागीं दिसताले नंदी हिल्सार बी. आनी वयर चडटा एक होमस्टे आमकां मेळ्ळी थंयसर. पळय हांगा ती होमस्टे. ह्या व्यू पॉयंटार जागा खूपच बरी आसा अशें आमकां हांगासरल्या लोकल लोकांनी सांगलेले. पूण आतां थंय वयतकूच कळटलें की आमकां व्यू पॉयंटार कसलो व्यू पळोवपाक मेळटा तो. पूण आमी व्यू पॉयंटार वचपाचो रोड मात खूब एन्जॉय केलो. आनी हे पळया हे आमकां थंय पावता म्हटल्यार वाटेर एक रोड मातसोसो पिड्ड्यार मेळ्ळो आनी सारको हुमको कसो आसलेलो. आनी गाडी थंयसून काडपाक खूब डिफिकल्टी येवपाक लागली आमकां. आनी मागीर काडली तशीच गाडी आमी आनी फुडें गेली. आमची ही गाडी 4x4 न्हू, फकत फ्रंट व्हील ड्रायव्ह आसा. पूण आमी हे गाडयेन खुबशे ऑफ रोड टूर काडल्यात आनी कांय प्रॉब्लम अशें जावंक ना. आनी तशी ही गाडी खूब केपेबल आसा हे सगळे कंप्लीट करपाक. आनी आमकां खूब साथ दिलो ह्या गाडयेन हे सगळे ट्यूर्स कंप्लीट करपाक. आनी मागीर परत आमकां एक तसोच रोड मेळ्ळो. पिड्ड्यार सारको पिड्ड्यार आसलो आनी हांगा सारकी शिरकाली गाडी. आनी आमी भियाल्ली हांगासर की वयर पावता काय पावना तेंच कळना जालें. थंयच शिरकालेल्या भशेन जाली.
आनी काडपाकूच जायना आली गाडी आमकां. तरी पूण मागीर कशी तरी ट्राय करून मागीर काडली एकदाची गाडी आमी. आनी हो पळय हांगा व्यू पॉयंट म्हणून बरयलेलो आसा. आनी आतां जे आमी पॉयंटार वयतात व्यू पॉयंट तो सगळ्यान उंचावयलो पॉयंट केरलाचो. पळोवपाक खूब बरें दिसताले व्यू, पूण एके वटेन हो भंयूय दिसतालो की कोण आसा काय ना कांयच कळना कित्याक की आमकां खंयचीच गाडी मेळोंक नासली वाटेर. फकत आमीच आसलेली 3 जाणां गाडयेन आनी आमची एकूच गाडी आसलेली. पूण खूब वखदान तो एक सुणो दिसलो तेन्ना मातशी खोशी कशी जाली जावं कोण तरी आसा हांगासर, कित्याक की कोणूच नासलेलो. अख्ख्या वाटेर जंगल कशें आसलेलें आनी रोड तर सारको पिड्ड्यार आसलेलो पळय. फायनली आमी मागीर पावली आमच्या व्यू पॉयंटार आनी हो मात जागो खूबच सोबीत आसलेलो. आनी मागीर आमी आमचें किचन ओपन करून ब्रेकफास्ट करपाची तयारी स्टार्ट केल्लेली हांगा. तुम्ही पळोवंक शकतात वयल्या वाटेन धाकटुलो एक ट्रायबल गांव आसा, थोडीशीच घरां आसात आनी व्यू एकदम सुंदर आसा पळोवपा सारको. सकयल्यान रोड बारीक लायनी कशी दिसता, जे बुकार बरयल्ले आसता लायनी तशे लायनी कशी दिसता सगळे रस्ते. आनी सकयल बी एक गांव आसा जशें येतना वाटेक तुमकां आमी दाखयल्यात. आनी आतां आमच्या ब्रेकफास्टाची तयारी चालू आसा आनी हांव कांय शॉर्ट सिनेमॅटीक घेवपाक ट्राय करता. हांव व्हडलो फोटोग्राफर न्हू, पूण हांव ट्राय करता म्हाज्या वटेनच्यान, कित्याक तर चडशी शूटिंग म्हाजी बायलूच करता. आनी हें पळोवंक शकता आमी गाडी सारकी एकदम पोत्तार हाडून पार्क केल्या, कित्याक तर ताचो व्यू बरो मेळचो आनी तुमी हो व्हिडिओ एन्जॉय करचो. कांय गजालींचेर आमी रिक्सूय घेतलेली, कित्याक तर आमकां लोकां मेरेन हो व्हिडिओ बरे भशेन एक बरे तरेन प्रेजेंट करपाचो आसलेलो. फ्रेंड्स, आमी मेहनत घेतात ही शूटिंग करपाक आनी कांयशी रिक्सूय घेतात. आतां प्लीज तुमी आमकां थोडेशे कमेंटूय मारून तुमकां कितें दिसता, आमी रिस्क घेवची काय घेवची न्हू तेंय सांगा. आनी तुमकां व्हिडिओ कशे दिसता, जर कितें वायट दिसता तुमकां व्हिडिओन जाल्यार सांगा. आमी चेंजीस खूब करपाक सोदतले फुडल्या व्हिडिओन. आनी तुमकां जायत्यो प्लेसीस दाखोवपाक आमी खूब मेहनत घेतली हेचेरूय. आनी व्हिडिओ लायक करून कमेंट मारूनच उगी रावो नाका. प्लीज सबस्क्रायब करा आनी सपोर्ट करा, जातून करून आमचो गोंयकार खंय तरी एक फुडें वचून तुमकां बरेशे व्हिडिओ आनीक दाखयतलो. आमी इंडियनूच करूंक सोदिना, जशें आमकां तुमी पयल्या व्हिडिओन आमी सांगलां तुमकां फर्स्ट आमच्या इंट्रोडक्शन व्हिडिओन. आमी इंडिया भायरूय ट्राय करतले आनी जायते प्लेसीस तुमकां घरा बसून आमी दाखयतले. रेसिपीज जावन आसा आयची आमची ब्रेकफास्टाची पोहा म्हणजे फोव आमी कोंकणीन म्हणटा ते, बटाट फोव आनी कॉफी. तर पळोवया, थोडो पावसूय पडटा, डिफिकल्टूय जाता रांदपाक, कित्याक तर ह्या टायमार आमचे कडेन किचन केल्लें नासलें. पूण आमी मॅनेज करून जायते रेसिपीज केल्यो आनी बजेटीन आमचो टूर करपाचो ट्राय केलो. आमचे चेडूं आमच्या पेक्षा चड एन्जॉय करताले, कित्याक तर आमी हांगा फाटल्यान कुकिंगाची तयारी करता जाल्यार फुडल्यान ते मस्ती करताले सारके आनी एन्जॉय करताले. आनी ताका ट्रॅवल भरपूर आवडटा. जर आमी घरा परत आयलीं जाल्यार ते परत आमकां सांगत आसता, चल आमी कॅम्पिंगाक या, चल आमी भोंवपाक या. पूण स्टडीजाच्या कारणाक आमकां तें बी मॅनेज करचें पडटा, कित्याक भोंवच्या खातीर आमकां भुरग्याच्या स्टडीजाचेर इफेक्ट दिवपाक नाका. म्हूण आमी जेन्ना ताका हॉलिडे आसता तेन्नाच चड करून भायर सरतात. बायल म्हाजी फोव भरपूर बरें करता, चड करून बटाट फोव म्हाका खूब लायक आसा. म्हणून हांवें तांकां आयज सांगलेलें पयलींच, हांव खातलो तर बटाट फोवच खातलो, सो ब्रेकफास्टाक तूं बटाट फोव कर. ना जाल्यार आमचे लगे जायते आनी इन्ग्रिडियंट्स आसलेले, पूण हांवें ताका सांगलें की बटाट फोवच कर, की वातावरणूय थंड आसा, सो गरम बटाट फोव आनी मस्त कॉफी तेजे देगेक बरी लागतली, सो एन्जॉय करतले आमी. ताच्या खातीर आमी ट्राय करून बटाट फोव केले. रांदतना तुमकां खबरच आसा की उदकाची चड गरज आसा, जशें की रांदपाकूय आनी आयदनां धुवपाकूय. पूण रांदपाक आमी चडशे बॉटलीचें उदक यूज करता, सो चिंत्ताले की आयदनां आमी खंय धुतले काय व्हरची पडटली तशीच. पळय जाल्यार आमकां एक धाकटेशें एक पायप हांगा दिश्टी पडलें, तातूंत उदक आसलेलें. पळय जाल्यार तें नळाचें म्हणून चिंतलें आमी, पूण तें नळाचें उदक नासलें, तें एक झऱ्याचें उदक दोंगरा वयरच्यान लोकांनी पायप घालून सकयल हाडलेलें आनी बरें एकदम स्प्रिंग वॉटर फ्रेश थंडगार उदक तें सकला येतालें. सो आमचे तो इशू सॉल्व जालो. आयदनां धुवपाच्या उदकाकूय आमकां एवेलेबिलिटी मेळ्ळी. आनी फ्रेंड्स, तुमी हें पळोवपाक शकता, सकयल जशे बेंच केल्लेले तशे हांगा बी बेंच करून दवरलेले
की कित्याक की कोणी येयलो जाल्यार हांगा बसून व्यू एन्जॉय करपाक. रांदतना मातशी डिफिकल्टी जावपाक लागली म्हाका, कित्याक की थंडी खूब आसलेली आनी हात उदकान घातलेले सारके थंड पडटाले आनी घट कशे जावपाक लागले हात. म्हाका दिसता फोव हे अशे डीश आहा ते सगळ्यांकूच आवडटा. जर तुमकां फोव आवडटा जाल्यार प्लीज आमकां कमेंट करून सांगा की कोणाक कोणाक फोव आवडटा ते. आनी जेन्ना जेन्ना आमी गाडी पार्क करताली कॅम्पिंग करपाक आनी रेसिपीज करपाक तेन्ना आमकां हांगासरले लोकल्सांनी खूब हेल्प केलेले आनी परमिशन दिली गाडी लावपाक. असल्या गांवांनी येवप म्हटल्यार तुमकां कळोन येता की ट्रायबल लोक कशे रावतात आनी तेंचे कल्चर कशें कितें आहा ते आनी ते आपले जिवीत कशें जगतात इतले सोबीत वातावरणान ते कळोन येता. एका टायमाक आमकां बी दिसलें की आमचो बी एक जागो हांगा धाकटुलो आसलेलो आनी धाकटेशें घर आसलें जाल्यार आमी बी हांगा बरी तरेन रावतली आसली. पूण फ्रेंड्स ना, तशेंय ना. कित्याक तर आमचे गांवान जशें आमी रावून येयले तशें हांगा आमी सर्वायव करूंक शकचे ना. थोडे दीस करतली पूण चड वगत जावचें ना, कित्याक आमकां संवय जाल्या गाडी आनी बरें रोखडेंच सामान मेळटा तसलीं शॉपां अशें पळोवपाची. पूण त्या गांवचे लोक आसा ते अशी बरी बरी शॉपां गाडी घेवन भोंवना, ते चलोनूच भोंवता आनी तेतून ते खूब सॅटिस्फाय आसा. आनी हाका पळय आतां हाचेर रांदून जाला आनी म्हाका हेणी सांगलें थोडे सिनेमॅटिक्स शॉर्ट्स आपले घे म्हणून. ते हांव आतां घेता आनी ट्राय करता, पळोवया ताका आवडटा जाल्यार. कित्याक चडशी शूटिंग म्हाजी ताका आवडना, कित्याक तर हांव कॅमेरामॅन न्हू, कॅमेरामॅन जावन आसा तें. पण तेच्या खातीर आतां हांव थोडे शॉर्ट्स घेता, ते हांव अशें म्हणटा की ताका आवडल्या पुरो. आतां फ्रेंड्स आमचे सगळे जाल्लेले आसा. सो आतां हे पळया कॉफीची तयारी आनी सर्वींग करून खावपाची तयारी. ताच्या उपरांत आमी फुडलो प्लॅन डिसायड करतली. पण आतां सद्या आमचो लक्ष फकत आसा गरम गरम फोव, बटाट फोव आनी कॉफी पिवपाचो. सो आमी आतां वाट पळयता आमकां केन्ना सर्व करतले आनी आमी केन्ना खातली. हे पळय आमच्या वांगडा 2 डॉगी बी आसा, आमी तांकां बी थोडे आमचे फोव शेअर करतले. फ्रेंड्स आमकां दिसलेलें की आमी हांगासर एकटीच आहा, आमची एकटीच गाडी आसा म्हणून. पूण मातशा वक्तान पळयता जाल्यार एक ग्रूप येयल्लो थंयसर ट्युरिस्टांचो आनी हो पळया एक गांव आसा तो हांगा बरो दिसता सारको. आनी वयर एक सारको व्हडलोसो डोंगर कसो आसलेलो आनी त्या डोंगराच्या पोंदाक मुनान सगळीं घरां आसलेलीं पळय, पळोवपाक खुबूच सुंदर दिसतालें. आनी हे पळया कनक आमचे कितले हॅप्पी आहा ते गाडयेन, पळय कितें करता ते. मस्तीपणां चालू जाल्लेली मातयेची आनी मागीर ते हारशे बी पुसपाक लागले गाडयेचे, क्लिनींग करताले आपल्या भाशेन. कित्याक की टायम खूब वचना आलो न्हू तेचो, ते कितें तरी करपाक जाय आसलें ताका म्हणून ते क्लिनींग करपाक लागले. आनी आतां आमी इतल्या बऱ्या व्ह्यूआचेर बरो आमचो ब्रेकफास्ट एन्जॉय करताली आनी थंयसरले डॉगी आसलेले ते थंय भोंवताले आमच्या फाटल्यान फाटल्यान. सो मजा येयली आमकां थंयसर ब्रेकफास्ट बी करून. हांकां दोगांकूय म्हाका बरोवपाची पडली आतां, कित्याक की तो बायक घट धरून आसलेलो. अशे तरेन ह्या सुंदर आनी थंडगार वातावरणान आमी आमची गरम गरम कॉफी आनी गरम गरम फोव आमी एन्जॉय केले. आमचो ब्रेकफास्ट खावन जाल्या उपरांत आमी मागीर सगळी तयारी केली वचपाची, सगळें पॅकींग केलें आनी बाय बाय केली आमी प्लेसीचेर. आनी आतां पळोवया आमी परत केन्ना हे प्लेसीचेर. इतली सुंदर प्लेस आमकां पळोवपाक परत मेळटली ती. म्हाका ही मुन्नार वट्टवाडा ही विलेज खूब आवडली. तुमी हांगासर एकदां तरी येवन विजीट करून पळया, तुमकां बी खूब आवडटली ही प्लेस. आनी कितें कळना जाल्यार आमकां तुमी कमेंट घालून विचारूं शकता.
आमकां थंयसर खुबशे ट्युरिस्ट बी मेळले जे दुसरे स्टेटींसून येयलेले, ते आमची कॅम्पिंग पळोवन मात खूब खोशी जाल्ले. तेंच्यांनी हे फर्स्ट टायम अशें पळयलेलें की गाडयेन रांदता आनी प्लस गाडयेनूच न्हिदता ते कॅम्पिंग म्हणटा ते. तेंच्यांनी अहें पळोवंक नासलेलें की दुसरे गाडयेन करतात ते. सो आमकां बी आयकून मातशें बरें दिसलें. अशे तरेन आमी आमची ही मुन्नारची ट्रीप हांगाच सोंपयता. फ्रेंड्स, तुमकां आमचे हे व्हिडियोज जर आवडले जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक तुम्ही सबस्क्राईब करा, लाईक करा आणि कमेंट करून बी आमकां कळया की तुमकां कशे दिसतात ते व्हिडियोज, आणि शेअर करा तुमच्या फ्रेंड्सा बरोबर. आणि आमी तुमकां सदांच एंटरटेनमेंट करपाची ट्राय करतली आणि आमी तुमकां बरे बरे प्लेसीस दाखोवपाची ट्राय करतली. आमचे फुडले येता ते व्हिडियोज तुम्ही पळयात आणि तुमकां ते आवडटले, खूप आवडटले. आणि आता आमी वचया आमच्या घरा परत, बॅक टू गोवा. बाय बाय केरला. थँक्यू फॉर वॉचिंग आणि प्लीज सबस्क्राईब करपाक विसरू नका.